देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो. वय शिसांनी कोणगी एकलो जेजूच्या नांवान थंयसर देमसार जावन येतल्या एकल्याक आडावन थंयसर आमच्या पंगडा सो न्ही देखून ताका आमी आडयले म्हणून जेजूक सांगतात. पूण जेजू म्हणटा कोण आमचे विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो. म्हळ्यार जेजूचें नांव हर एकल्यांनी उलो मारयेत आनी जेजूची नांवाची सकत हर एकल्यांनी अनुभव करयेत. जेजूक हर एकल्यांनी आपणावेत. सासनीक जिवीत हर एका मनशा कुळा पासत आसचें आनी हर एका मनशान सत जाणां जायचें म्हळ्यार जेजूक जाणां जायचें आनी थारण जोडीचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. म्हळ्यार जेजू क्रिस्त हर एका मनशा पासत आयलो. आज आमी जात कात करून बसल्या पूण जेजू मनशा कुळा पासत आयिल्लो. हर एका मनशाच्या बाचावेक आयलो. आमी पंगड पडोवन बसचें न्ही बगर जेजूचें नांव महिमेवन जायचें. जेजूचें तें थारण हर एकल्यांनी जोडीचें म्हणून आमकां आज जेजू क्रिस्त उलो मारता. आज आमी पेल्याची जडती करूंक नेमक केल्ले न्ही बगर आमकां जडती करूंक हक्क ना. आमी कोणाच्या पथका पासत मरूं ना मगर जेजू मात्र हर एक नितीवंत जावन नियमशास्त्र पाळन धर्मशास्त्र पाळन हर एकल्यांची पथकां ताणें घेतली आनी तो मात्र कुर्सार मेल्लो. ताका मात्र आमची जडती करूंक साध्य. आमकां तें हक्क दिवंक ना. आमी कोणायक सांगूंक जायना जेजूच्या नांवान कितेंय करिनाका पूण जेजूच्या नांवाक महिमा हाडचें तसलें जिवीत आमचें जियेचें. हर एकल्यांक आमी एका मनाचे एका काळजाचे जावन जेजूचें नांव महिमेवंत जायचें. आमी एका कुडीचे जेजूच्या कुडीचे सांदे जावन जेजू आमचो मस्तक जावन परगट जायचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा आसा. कित्याक म्हळ्यार आमची जिणी थोड्या काळाची आत्तां दिश्टीक पडून मागीर माया जावच्या त्या दुवरे परी म्हणटा आमचें जिवीत. वय भाव भयणीनो आमी दुवरे परी जावन आसा. आज आमी एकामेका थंयसर विरोध रावन कितेंच प्रयोजन ना बगर जेजूचें नांव काणयोनूच आमी विरोध करना आसा भाव भयणीनो. आज विरोध न्ही बगर आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे म्हणून आमी वळखून एकामेकाक आमी पावूंक आसा. एकामेकाक आमी सुदारसून व्हरूंक आसा. एकामेकाक बरेंपण करूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार जर तर खंयचीय आमी बरें करीचें म्हणून आमकां कळीत आसुनी जर तर करनासतना रावल्यार तो अपराधी जाता म्हणटा. वय आमी एकामेकाक बरें करीचें म्हणून जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां. एकामेकाचो मोग करीचें म्हणून जेजू क्रिस्तान आमकां आपोवणें दिलां. एकामेकाचो मोग करता आसतना खंडीत देवाचो मोग दैवीक मोग आमचे तावन वाडटा. आनी जर तर आमी एकामेकाचो मोग करिना जाल्यार आमी देवा मुखार अपराधी जाता. वय बरें करूंक जाणा आसुनी तूं करना जाल्यार अपराधी. कितें तें बरें जेजू मात्र बरो जावन आसा. हर एकल्यान तें जेजू येचें जेजूचें तें रक्षण हर एकल्यांनी स्विकार करीचें. पवित्र आत्म्याक स्विकार करीचें आनी तें जावन आसा आमचें मिसांव. वय हर एका क्रिस्तांवाचें मिसांव जावन आसा. क्रिस्त हांव म्हणचें मात्र न्ही बगर क्रिस्ताक न्हेसून क्रिस्ताचो उसवाड क्रिस्ताची रूस हर एकल्यांच्या जिवितान आमी वांटूंक आसा. देखून कोण जेजूच्या पक्षेचो तो आमकां विरोध न्ही बगर आमी हर एकलीं एका कुडीचे सांदे आनी जेजू आमचो मस्तक. आमेन.